तांकां घालूं नाका म्हणून आमच्या घराची परिस्थिती सगळ्यांक गांवांक खबर आसा कसो आमचो बापूय येवन आमकां एक दीस अभ्यास करूंक तेणी दिवंक ना ताका कितल्या फावटी गांव तेंच्या दारां वचून सांगलें की ताका बाबा सोरो दिवं नाका हे विचारतना आमकां आमी ताका आपयतात काय म्हणून तुमी आपयनात न्हू तुमी आमची परिस्थिती पळोवन तरी हें करात न्हू फाल्यां आमचो बापूय पिता फाल्यां म्हाजो भाव बी येतलो म्हणजे आमचें पुरें घर सोंपतालें असल्यानी गांवांतली कितली घरां सोंपलेलीं आहा पळोवंक गेल्यार तेंची भुरगीं अनाथ जालेलीं आहा आनी कितले फुडें अशें जावचें ना म्हणून काय गॅरंटी आसा फाटल्या मंगळाची माझी बाय फाटल्यान बसयली मोटरसायकलीन म्हाजो चेडो फुडें घातला 10-15 जाण हांगा नाचता तेंच्या बारासमोर आमकां फुडें जावंक दिनात ते 2-3 बायलां माथ्यार सामान घेवन येतात आमच्याच गांवांतली आसा हांगाची बायलां तेंकां सायड दिनात ते 10-15 जाण हांव एकटो कितें करतलो तेंचे हे कोणी करूंक जाय आसलें आनी ही जबाबदारी घेतलो कोण अशें इन्सिडंट कितले तरी सगळ्या कोणाक ना कोणाक तरी ह्या गांवांत जाल्ले आसा इन्सिडंट आनी आमकां हो दारू मुक्त गांव जायो आमकां तर ह्या गांवांत आमच्या भुरग्यांचें भविश्य जर फुडें बरें जावंक ह्यो निर्णया खातीर बारवाले धंदेकार आहा पळय तेंच्यांनी सुद्दां हेंच्यांनी सुद्दां हेका सपोर्ट दिवपाक जाय अशें म्हाजें मत दिसता कळ्ळें गांव एक तर ह्या बारा खातीर 10-15 खेळांनी पाड जाल्लो आसा लोक सगळे आमकां आतां सगळे जाण आमकां ओपनली आमकां सांगता आमी जायला येता तुमच्या बरोबर येता पूण हे बरं आमचें गांव सुदारतलें अशें म्हणटा आनी हे विशयाक लागून खूब मोठो इशू जालो